our ZP member, Shri Joseph Pimenta. We also have with us Father Nicholas Dias. We also welcome Shri Pankaj Gupta, requesting everyone to kindly take their seats. सगळ्यांक तुमकां देव बरी साथ दिवं. आयज आमी हांगा ECG facilities launch करताय on the occasion of World Blood Donors Day. हांगा आमच्या बानाल्या MLA ऑफिसान आमच्या गुड हेल्थ क्लिनिकान ह्यो ECG facilities आमी launch करताय for all the people of Benaulim constituency as well as anyone who would like to avail these free ECG facilities on the occasion of the World Blood Donors Day. हे करता आसतना आमचो आम आदमी पार्टीचो वर्किंग प्रेसिडेंट श्री जर्सन गोम्स आहा आनी तो तुमकां सगळ्यांक एड्रेस करतलो. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. इतलो घसघशान पावस पडटा आसतना देखून तुमी येयली म्हूण कळटा तुमचो मोग तुमच्या आमदाराक म्हूण. आयची कार्यावळ सुरू करच्या आदीं तुमकां खबर आसतली फाटल्या 2 दिसांन ही घडणी घडली एक जंय गुजराताक प्लेन क्रॅश जावन कितलोसो लोक मेलो, कितल्योच्यो फामिल्यो काबार जाल्यो आनी आयज तांची थोड्यांची मोडी देखून मेळपाक चड कास्तीक आसा. तर हांचो सगळ्यांचो उगडास कोत्ताना सगळीं मातशी उबी रावया आनी आमी वातयो पेटोवया ज्यो तुमच्या वातयो दिल्या त्यो आनी 1 मिनट सायलन्स आमी दवरुया. फादर निकलस डॉक्टरचे मागणी करूया आमच्या ह्या संपलेल्या लोकांक आसत बापा सगळ्यांका सत आमी तुका बीन बसता आमच्या पावसांतल्यान तुका पयलीं कारोच लाई आमकां ह्या संवसारांत हाडलें. आमचे भाव भयणी सोडून गेली ह्या उत्सवाक तेच बरी पयले फावटी मँगलोर शारांत असलोच उत्सव घडलेलो. काल हांव पणजे वताना एका भावान म्हाका उगडास केलो. कितलो लोक उमेदीन भरलेलो. भुरगीं बारा आसलीं. पयले फावटी मणिपूरची दोगां चेडवां लंडन वता म्हूण मायंड सांगून गेल्लीं. म्हाका दिवूंक जाय. पयली फावटी लंडन वतलीं. तांची सगळ्यांची सपनां मी जाणात कितें जालें ती जिवीत एक मोलादीक देणे तुवें म्हाका दिलें. आमी आमचे
आमचे फुडीची भलायकेची आमी जबाबदारी घेवंक हवो. ह्या वेळार त्या मनशाच्या ओतव्याक आमी भेटयता हो वेळ ओगी रावन चल्ला. मार्गान तुमकां आमी सगळीं क्रू आसल्यो जी यात्रिकारां आसली गेटवीक अहमदाबादसून गेटवीक येताली तांच्या ओतव्याक शांती मेळूं अशें आमच्या भावान सांगलां. ताची मोडी वळखूंक मेळना, ब्लॅक बॉक्स मेळना. कितें कांय कारण असलो सूर करून ह्या दिसांनी संवसार हाडला. आमी हाडल्यात विश्वासी आमी जेजू जेजू तिच्या हाताक आमची जिवीत घालतात. आयज स्पिरीट इज वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे. ह्या सगळ्याक शेजाऱ्यांनी हाडला. ब्लड म्हणल्यार जिवीत, रगत म्हणल्यार जिवीत. जेजून आपलें रगत वारोयलें त्या खुर्सार आनी आमकां जिवीत दिलें, पत्नीक जिवीत. सर्तीचें दार तुवें आमकां उगडलें सायबा. ह्या वेळार त्या मनशान मारतना आमकां सुरक्षीत दवरल्या देखून तुका आमी दिन वाचता. तुजेर आमचें सगळें दान मान घालून आमचो फुडार तुज्या हातांत घालता. आमचो फुडार, फामिलीचो फुडार, आमच्या वावराचो फुडार, गोंयचो फुडार कितें आसा तें नकळो. तो विमान लंडनसून मोपा येवचो आसलो. कितें जावचें आसा तें जेजू आज तुज्या हातांत घालता. तूंच आमचो आस्कारी, तूंच आमचो जिवीत दिनार, तूंच आमचो भगवासो. ह्या वेळार सगळ्या मनशांच्या पासत तांच्या ओतव्या पासत मारतना आमकांच आमी तुज्या हातांत घालून पालकी रावता. आयज ही रदीस तुका दिन वाचून दोन एक घडी तुकाच नमन करून तूं जावन आसा आमचो केंद्र आनी आमचो भास ह्या जिविताचो आनी आमच्या कर्माचो. बऱ्या दिन वाचतना